मॅडम सद्याक तुम्ही लोकोत्सव अटेंड केल्ले आहा, सो ह्या फावट लोकोत्सव कसो आहा? आसा बरो आसा ऑब्वियसली. शॉपां बी बरी आसा, लोकूय चड आसा, पण एनीवेज बेस्ट आहा, द बेस्ट. हे फाटचो आनी खूब बरो आसा. मॅडम कितकी वर्सां जाली तुम्ही लोकोत्सवाक येता? आं कितकी वर्सां जाली तुम्ही लोकोत्सवाक येता? आमी आतां कितकीशी जाली मरे, आमी हांगासरली बोर्न न्ही, आमी हांगाच बोर्न, तर आमी गोवन, सो दॅट एवरी टायम वी कम. कळ्ळें न्ही. जेन्ना बी भरता तेन्ना आमी येता. आमकां खबर आसता न्ही भरतली म्हणून, मागीर आमकां एकदम उत्सुकता आसता, आं भरतली आमकां वचपाक जाय म्हणून. मॅडम हांगा तुम्ही इतके वर्सां परतेन हांगा येता लोकोत्सवाक, सो कितें तुमकां हांगासर चड लायक जाता? चड लायक म्हणल्यार ऑब्वियसली आतां ताका दिसता कुशीन कुशीन वेगळे आमी हे करूं शकना, बिकॉज एवरीथींग इज गूड. कळ्ळें न्ही. सगळें तेंचे डान्स, तेंचे हे जेवण, ऑब्वियसली आमचे चड करून गोंयचें जेवण आमचे जे आमकां आतां मेळना. कळ्ळें न्ही. आतां सगळें बर्गर बिर्गर तसलें जालां, पण एनीवे जे घरगुती जेवण आसा ते, प्लस तुका आमकां ते डान्स पळोवपाक मेळटा, प्लस आमकां वेरियस डिफरंट कंट्रीसाचें जेवण जावं लोणचें, वॉट एवर इट इज फूड कितें आहा ती मल्टी कंट्रीज सगळ्यांचे आमकां मेळटा न्ही, अपार्ट फ्रॉम गोवन फूड अशें म्हणटा. पण ऑब्वियसली वी फायंड द गोवन फूड एज वेल. मॅडम गुड. तुमचें फूल नांव सांगचें आनी तुमी खंयचे? म्हजें नांव नसीम बेगम आनी हांव हांगा दोनापावल रावता. ओके, सो थँक्यू. हियर ओनली. Thank you so much, ma'am. थँक्यू. सर सद्याक तुम्ही लोक उत्सव अटेंड केला, ऑन गोईंग 24th एडिशन जावन आहा आनी आयज तो 7वो दीस वा 10 दिसांचो आसता. तुमचो एक्सपिरियन्स कसो आसलो? तुका एक्सपिरियन्स आमकां बरें दिसलें आनी आमचे पणजेचे लोक येता पळय ते खूश आहा सारके, अशें हांव फ्रेंडा कडसून आयकलेलें आसा. आनी खूब स्टॉल आसा, तरेतरेचे स्टॉल आसा. आनी दुसरी गोश्ट म्हटल्यार लोकांक हे गोंयान आमचे इतले पळोवपाक मेळना, तरेतरेची वस्तू घेवपाक मेळटा. आनी दुसरी गोश्ट म्हटल्यार लोक सारके खुशी आसा. आनी आमचे गोविंद गावडेनूय बरें केलां सारकें अरेंजमेंट आनी स्मूथ केला, लोकांक त्रास जावचे न्हू म्हणून. आनी दुसरी गोश्ट म्हटल्यार गाडयांचो बी अरेंजमेंट सारको बरो केला आनी कोणाक त्रास दिवचे न्हू. आनी सांगपाची गोश्ट म्हटल्यार मेन रोड आनी इतले स्मूथ करप म्हटल्यार एक खूब डिफिकल्ट, आनी तो बरें लक्ष दिता. आनी त्या कारणान कला अकादमी बरें लक्ष दिवन तो बरे प्रोग्राम बी हाडटा आनी संगीत प्रोग्राम बी बरे हाडटा तो. आनी हेजे फुडें तेणी बरे बरे प्रोग्राम पणजे लोकांक आवडटा, त्या कारणान तेणी बरे प्रोग्राम हाडचे आनी सगळ्या लोकांक तेणी खूश करचे, पणजेकारांक मागीर भायले कोण लोकांक येता तांकांय बी खूश करचे. आनी अशें दिसता म्हाका. सर हो लोक उत्सवाचो 24th एडिशन जावन आहा, तुमी कितके अटेंड केल्ले आहा? हांव वर्साचे वर्सा अटेंड करता आनी चडशे प्रोग्राम पळयता. आनी हे फावट बरे प्रोग्राम जाला आनी चडशे प्रोग्राम ऑल इंडियाचे लोक येयल्ले आसा आनी लोकूय बी खूश जाल्ले आसा. सर तुमचें फूल नांव सांगचें आनी तुमी खंयचे? म्हाजें फूल नांव रोहिदास तुकाराम परवार. म्हाजें नेटीव प्लेस हांगा नारव्या बिचोलीन आनी हांव कारंजाले रावता. म्हाजें कारंजाले केवणे म्हणटा थंय घर आसा. 120 वर्सां जालीं आनी म्हाजें जल्म बी हांगाच. हांव ह्याच रोडान वयता डेली ऑफिसाक आनी वयता बी वचो, येताय बी वचत. थँक्यू सो मच सर. मॅडम सद्याक तुम्ही लोक उत्सव अटेंड केल्ले आहा, तुमचो एक्सपिरियन्स कसो आसलो ह्या फावट? खूब बरो आसलो. शॉप्सां बीन बरी आसा, अशें गरमी आनी गर्दी जायना पयलीं म्हटल्यार. सेकेंड थिंग हांगासर 600+ शॉपां आसा, सो तुजो मी टायम घेवन तूं येवपाचें. काय अशें रश ना, खंयच्या टायमार यो तूं सुशेगाद करपाक मेळटलें तुका शॉपिंग. आनी हांगासर तरेतरेवार देशाचे म्हटल्यार सिटिजनचे हांगासर तेंच्यांनी आपली जी कला मांडलेली आसा ती तुमी येवन मुद्दम पळोवपाची आनी तेंच्यांनी केला म्हणून कितें तरी एक तांकां एक टोकन ऑफ लव कसो तेंच्या कडल्यान बाय करपाचें, सो दॅट नेक्स्ट इयर ते आपल्याच्या उमेदीन आनी येवं शकता तशें म्हणून. सो तुका कशें दिसलें? म्हाका एकदम बरें दिसलें, खूब बरें दिसलें. आनी आमी नेक्स्ट इयर सुद्दां येवपाक खूब एक्सायटेड आसा. थँक्यू. वर्सां आमी येताच हाडटा. हय, नेक्स्ट इयर आमी आनीक चड 600 to 1000+ पळोवपाक सोदता. आनी वी रियली एप्रिशिएट द क्वॉलिटी, द टायम आनी म्हटल्यार गव्हर्मेंटान इतले एफर्ट्स घालून आमकां इतले बरें हांगासर हें केलां. सो वी आर मोर एक्सायटेड नेक्स्ट इयर आनीक पळोवपाक येवपाक आनी बाय करपाक. थँक्यू सो मच. मॅडम इवन हांगासर कल्चरल प्रोग्राम जाता, तुमी कल्चरल प्रोग्राम कितें पळयल्ले आहा? कल्चरल प्रोग्राम एक्चुअली आमी एवरी टायम पळयता. मुद्दम आमी टायम काडून आमकां टायमींग खबर आसता त्या टायमिंगाचेर आमी हांगासर येता. पण आतां कितें जालां, मम्मीक सद्या घरा वचपाक जाय म्हणून आमी अर्दोच सोडून येयल्लो आसा. आतां सद्या थंयसर राजस्थानी, गुजराती बी तेंचो डान्स खूब बऱ्या भशेन चालू आसा आनी खूब बसून पळोवपाक मेळटा. तशें कांय रश आनी कांय गर्दी ना. सो
सो तू सारखें पळोवन तुका कितें तरी नॉलेज मेळटा तेंच्या बद्दल हय आनी नेक्स्ट इयरूय खूब बरें येतलें अशी आमी अपेक्षा दवरता. मॅडम तुमचें फूल नाव सांगचें आनी तुमी खंयचे? म्हजें नांव प्रियंका पुरुषोत्तम च्यारी, ती म्हजी मम्मी आनी हांव रायबंदरचें, दिबांदर. थँक्यू सो मच मॅम. थँक्यू.